दिव्यांग भुरगीं म्हळीं काय तांची कुयदाद शिक्षण फुडाराचो पालकांक हुस्को. शाळांनी तांकां 19 वर्सां पिराय मेरेन दवरता. ताचे फुडें तांचें कशें हाचो दरेक पालकाक प्रस्न. पालक कामाधंद्याक वचपी जाल्यार आनीक हुस्को. हाचेर उपाय म्हणून फोंडेच्या लोकविश्वास प्रतिश्ठानान डे केअर सेंटर सुरू केला. ह्यो राखी आमकां टिचरीन शिकयल्या. टिचर आमकां एकदां कशी करपाची मणी गुंतोवन दाखयता आनी राखी तयार करता. भुरग्यां कडल्यान शैक्षणीक ज्ञान तांकां दिता आसतना वय वाडले उपरांत तांकां स्वताचे कितें तरी आर्थीक हातभार लागतो. तांचे कडेन आशिल्ल्या कलागुणांक वाव मेळटा. पयलीं लोकविश्वास प्रतिश्ठान स्पेशल स्कूल जी भुरगीं 20 वर्सांची आसा 21 वर्सांची तांकां डायरेक्ट आमी डे केअर सेंटरान हाडटा. डे केअर सेंटरान हाडली की ती 21 वर्सांचे वयर आसता तांकां फाटल्यान फूल ट्रेनींग दिल्ली आसता. ती कशें म्हणजे एग्जाम्पल राखी कशी गुंतप ही सगळी ट्रेनींग दिल्ली आसता. अवेरनेस करून सो आमच्या भुरग्यांक आमी करून घेता की आमी थंय स्टॉलार व्हरता म्हणजे राखयो व्हरता. दिवाळीच्या टायमार पणट्यो आकाशकंदी डिफरंट प्रॉडक्ट्स आसता आमचे. मार्केट रेट जी आसा न्हय एक 40-50 असल्यो राखयो आमी त्योच राखयो आमी हाफ द रेटीन दिता सद्या. ज्या पद्दतीन ताका एंगेज दवरली सुद्दां तांच्या पेरंट्साक ताचे बद्दलची जागिरली चिंता म्हणत आतां तो खंय तरी कामात गुंतिल्लो आशिल्ल्या कारणान तांकां खंय तरी काम करता. ह्या भुरग्यांनी केल्ल्या प्रोडक्टाक समाजा कडल्यान तितलो प्रतिसाद मेळटा की कॉर्पोरेट हावसीस आनीक इंडस्ट्रियल हावसीस ह्यो आमकां थंय तांच्या परिसरांत स्टॉल लावपाची परवानगी दितात. ही भुरगीं दिव्यांग असली तरी देवान तांकांय खाशेले गूण दिल्यात. तांच्या कलागुणांक वाव दिवन जीण उमेदी करपाचो हो यत्न. कवळेच्यान स्टुडंटा खातीर विवेक